2024 वर्सा गोंय पुलिसांनी 1844 गुन्यांव सोडोवपाक येस मेळयलां. वट्ट 2016 गुन्यांव नोंद जाल्ले. 87.97% गुन्यांव सोडोवपाक गोंय पुलिसाक येस मेळ्ळां. जे गुन्यांव सोडयल्यात तातूंत 29 खून प्रकरणां, 100 बलात्कार, 16 लुटमार आनी चोरी अशा मुखेल गुन्यांवांचो आस्पाव आसा. फाटल्या वर्सा काय चड म्हळ्यार 2023 वर्सा काय चड 2024 वर्सा गुन्यांव सोडोवपाक गोंय पुलिसांक येस मेळ्ळां. गोळी वखदांच्या वेव्हारा संबंदांत गुन्यांव सोडोवपाकय पुलिसांक येस मेळ्ळां. 2024 274 किलोग्राम गोळी वखदां जप्त केल्यात. ह्या प्रकरणांत राज्यभर 159 केशी नोंद जाल्यात आनी 188 जाणांक अटक केल्या. 991 कोटीचो 274 किलोग्राम गोळी वखदां पुलिसांनी जप्त केल्यात. येरादारी नेमांचे उल्लंघना खातीर तालावांत व्हड प्रमाणांत वाड जावनूय येरादारी नेमांचे उल्लंघन करप्यांचो आंकडो कमी जायना. 2024 येरादारी नेमांचे उल्लंघन केल्ले खातीर 3.03 लाख वाहन चालकांचेर पुलिसांनी कारवाय केल्या. कायदो मोडिल्ले खातीर 20.53 कोटीचे दंड वसूल केला जाल्यार 32,536 जाणांचे परवाने रद्द केल्यात. RDX Goa bureau report.